कोरगांवां एका जाण्टेल्याच्या भाटात घुसून माड आणि माडयो कापून पोटापाण्याचो आधार नष्ट केल्ल्या प्रकरणा आड जाण्टेल्याच्या नातवान पुलिशेंत कागाळ नोंद केली। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा। गावडेवाडा भटवाडी कोरगांवां कांय अनोळख्यांनी सावित्री गावडे ह्या जाण्टेल्याच्या भाटात घुसून माड आणि माडयो कापून रातोरात जाण्टेल्याच्या पोटा पाण्याचो आधारूच नष्ट केलो। ही घडणूक घडली आयतारा रातचे 2च्या सुमाराक। जाण्टेलेक झाडां कापतनाचो आवाज येतालो खरो, मात रातचे काळोखात भायर वचपाची हिम्मत जाण्टेलेक जाली ना। सकाळी पळयता जाल्यार जाण्टेलेचो अदमास खरो थारलो। नराधमांनी जाण्टेल्याच्या भाटांतले माड माडयो कापून उडयल्ल्याचे हिंसक चित्र पळोवन जाण्टेलेचे दोळे भरून आयले। आता ह्या दुष्कृत्या आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या। ह्या घडणुके फाटल्यान कोणाचो हात आसा ते फुडल्या तपासा उपरांतूच स्पश्ट जातले। मात जाण्टेलेक जाल्ल्या ह्या नुकसाणाची भरपाय जातली काय हे नुकसाण परतून उबें करपाक जाण्टेलेक ह्या वयात आनीक घाम गाळचो पडटलो काय, होय प्रश्न उप्रासताच। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।